Hello and welcome back to Inco News. The Mahalakshmi Temple in Bandora within the Marsham constituency is abuzz with activity as it celebrates the third day of Navratri Makrotsav. Devotees have flocked to the temple to engage its vibrant festivities including prayer rituals, traditional dance and cultural performances. The atmosphere is filled with devotion and joy as the community comes together to honor the goddess and seek her blessings. देवी महालक्ष्मी नमस्कार। हांव हर्षद कामत, अध्यक्ष महालक्ष्मी संस्थान बांदिवडे। आज आमचे नवरात्रीतलो तिसरो दीस। पयस घटस्थापना जाली, काल दुसरी रात जाली आनी आज आमची तिसरी रात। आज भरपूर लोकांची उपस्थिती आशिल्ली। हांगा डेली आमचो महाप्रसाद आसता। आज महाप्रसादाकूय भरपूर लोक आशिल्ले। हांव सगळ्यांक आवाहन करता की मोठ्या संख्येन येवन लोकांनी देवी महालक्ष्मीचो आशिर्वाद घेवचो आनी महाप्रसादाचोय लाभ घेवचो। फाल्यां हांगा सांजचो दुर्गा नमस्काराचो कार्यक्रम दवरला 5 वरांचेर। थंयच लोकांनी उपस्थिती लावची आनी हाज्या नंतर आतां आमचो फुडलो मेन उत्सव म्हणजे अष्टम। त्या दिसा आमची भांगराची पालखी आसतली सांजची। भांगराची पालखी जातकच मागीर रातचे 11 वरांचेर आमचें मखर आसतलें। ताजे नंतर नवमी आनी मागीर लास्ट दीस म्हणटा तो दसरो। दसऱ्या दिसा आमची सांजची 4 वरां जावन 4:30 वरांचेर सुमार आमची भांगराची पालखी आसतली आनी त्या दिसा तो जातकच आमची उत्सवाची सांगता जातली। दसरो सोंपलो की दुसऱ्या दिसा आमचो कौल आसता आनी कौल प्रसाद जातकच आमचो सगळो उत्सवाची सांगता जाता। हांव सगळ्यांक महाजन कुळावी भक्तगण सगळ्यांक आवाहन करता की मोठे संख्येन हांगा येवन देवी महालक्ष्मीचो आशिर्वाद घेवचो आनी आमी महाप्रसाद लोकां खातीर जी वेवस्था केल्या ताजो सगळ्यांनी लाभ घेवचो अशें म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां। देवी महालक्ष्मी माता की जय।